हाय फ्रेंड्स, येवकार तुमकां म्हगे चॅनलाची गोवन फ्रेंड्स फॉर एवर. सदांचे भाशेन तुमकां सगल्यांक काळजान देव बरें करूं म्हणटा म्हगे चॅनलाची लेन. फ्रेंड्स, काल हांवें तुका सांगलेलें हांव मिनिस्टर जाता म्हणून आनी हांवें मिनिस्टर जावपा हांवें लिस्ट केलां आनी हांव तें तुमकां सांगता, कळ्ळें तुमकां? आनी म्हगे लिस्ट तुमकां लायक जालें न्हू, तुमी म्हाका वोट घालपाचो, कळ्ळें तुमकां? आतां हांव तुमकां सांगता. काल तुमकां हांवें सांगलेलें सारकें फ्रेंड्स, हांव इलेक्शनाक बसत न्हू आनी इलेक्शनाक बसवलें जाल्यार तुमी म्हाका निवडून हाडपाचो आनी हें म्हगे सोंपोन आनी हांव मिनिस्टर जालो जाल्यार तुमकां एक एकल्या एक एकल्या घरांत गव्हर्मेंट जॉब हांव दितलो. अच्छा. ना जाल्यार म्हाका वोट घायनाकाय. हमको सिखा रिया है. नोट कोरयाय. दिसता लोकां बेजार ना, बेगीन स्टार्ट कर. दुसरो पॉयंट, तुमकां केन्ना वोट घाता आसतना कितें टेंशनां जाताय आनी ती टेंशनां पयस करूंक जाय न्हू, हांवें एक उपाय काडला आनी तो उपाय म्हळ्यार बरो पावरफूल, कोणें केलो ना तेसलो. कितें जाण तूं, तुमी वोट घायलो न्हू आनी ते काळे लाश न्हू, पयलें एक सोऱ्याची बॉटल घेवन घरा वचपाचें. मागीर तो सोरो पिवन तुमची टेंशनां तुमी पयस करपाचीं. फ्रेंड्स, तुमी म्हाका निवडून हाडटली म्हणून हांव खुशालकायेन हीं दोन उतरां तुमच्या मुखार दवरतां. म्हगे हें प्रेस कॉन्फरन्स तुमच्या मुखार दवरता आनी म्हाका दिसता हांव मिनिस्टर जातलो 2027. सो फ्रेंड्स, तुमी म्हाका सगळीं फ्रेंड्सां सपोर्ट करतली म्हणून हांव हो व्हिडियो सोंपोवचे पयलीं तुमकां सांगता, तुमी कोणाचेरूय विस्वास दवरनाकात, म्हजेर विस्वास दवरात. हांव तुमकां जॉब दितलो. रस्त्याचेर हड्डे पडले जाल्यार हांव थिंगा टायल्स घालतलो. नोट कोराय, नाजाल्यार वोट कोनाकाय. जाणा जावाय, कोणाच्या घरान उदक ना जाल्यार हांव तेका सॉफ्ट ड्रिंकाच्यो बॉटल्यो हाडून दितलो. नोट कोराय, नाजाल्यार वोट कोनाकाय. तिसरो पॉयंट म्हणटा तुमकां, मतीन धरात, जायतो लोक कामाक आशेता आपणाक काम कोण दितलो काय म्हणून. भिवपाची गरज ना, हांव आसा न्हू, तुमकां काम दितलो हांव. गजब बेइज्जती है. आनी तुमी भिवपाची गरज ना. हांव सांगता तुमकां, कोणाकूच गोंयचो धंदो करूंक जाय जाल्यार, धंदो म्हणजे आमचो गांव राखूंक दिवंक जाय जाल्यार हांव सगळे दोंगर साल्वार करतलो आनी तुमच्या एक एक घराच्या नांवार करतलो. जाणा जावात, म्हाका वोट घालात आनी जिखोन घेयात तुमचें गोंय, आमचें गोंय. आमचो वोट तुमी घालपाचो आनी तुमकां आमी वयर काडटले. हीं दोन उतरां आयकलीं म्हणून तुमकां सगल्यांक काळजान सावन देव बरें करूं म्हणटा. आनी हांवें कितें म्हणलां जाल्यार मतीन धरी नाकात. हांवें तुमकां पयलेंच सांगलेलें, सोऱ्याची बोटली हांवें दवरलेली आसा, ती तुमी पिवची आनी तुमचो टायम पास फ्री करचो, मायंड फ्री करची. टायम पास करचो न्हय, मायंड फ्री करची. सो फ्रेंड, जायते असले मनीस येतले तुमकां सांगपाक, हें करता तें करता, तूं म्हाका वोट घाल. पूण तुजो वोट फकत चीत सोरो पितोच तुजो वोट फकत म्हाका येतलो. कोई तरीका है भीख मांगने का? दुसऱ्याक येवचो ना. आनी फाल्यां तुमकां हांव सांगतलो कितें तें. अरे वोटाचो वालोर. चीटिंग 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 करता है तू. आनी तुमकां फाल्यां सांगतलो खरें वोट घालतात न्हू ते आपणाचे काळजां कितें आसा तें कोणाक सांगना, पूण हांव तुमकां सांगतलो फाल्यां व्हिडियोक. आनी तुमी हो व्हिडियो चोयतली म्हणून आशेन रावता आनी हिंगासून व्हिडियो हांव सोंपयतां. तुमकां सगल्यांक नमस्कार. सो फ्रेंड, केसो लागलो तुमकां व्हिडियो गेलो? बरो लागलो जाल्यार लायक कराय, शेअर कराय, सबस्क्रायब कराय, बेगीन बेगीन टम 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 बेल मारायचो बेल आनी बेगीन माराय आनी म्हाका सांगाय फाल्यां. आनी फाल सांगो तरी मागीर विसरूं नाकाय सबस्क्रायब करपाक. हांव जाणा मोगाळ भाव भयणां तुमी लायक शेअर आनी सबस्क्रायब करताय म्हणून, पूण तुमी बिजी आसताय. सगल्यांक आमी फोर्स करूंक जायना लायक शेअर सबस्क्रायब घे चॅनल कर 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 कर. तुमगे काळजां सावन केलें जाल्यार आमकां हो व्हिडियो काडपाक पावरफूल मेळटा, आमी दुसरो व्हिडियो काडपाक आमकां चान्स मेळटा आनी आमी ट्राय करताय आमगे बरो व्हिडियो काडपाक. आनी तुमकां एक व्हिडियो चोवपाक जाय जाल्यार फाटल्यान हांव मुगे चॅनलाचेर दिश्टी पडटा, तितून हांवें कॉमेडी केलो इलेक्शनाची, तो व्हिडियो चोवपाक जाता, कळ्ळें तुमकां? आनी तुमी चोयताय आनी तुमी जाय जाणां चोयला, तेका लागून तुमकां सगल्यांक thank you म्हणटा. आनी हिंगासून मुगेलो ल्हानसो व्हिडियो सोंपयता. आनी तुमकां लायक जाल्यार लायक कराय, शेअर कराय, सबस्क्रायब कराय. आनी लास्ट व्हिडियो काबार क्वेश्चन पयलें तुमकां सगल्यांक कोणागेली हॅपी बर्थडे आहल्यार काळजाचे कोलायक सांग हॅपी बर्थडे, आनी कोणागे वेडिंग एनिवर्सरी आहल्यार काळजाचे कोलायक सांग हॅपी वेडिंग एनिवर्सरी, आनी कोणाचे बाल्टी मारल्यार तेंगे घरां सदांच बेसांव फळ्या करूं. आनी लास्ट म्हणचे सदांचे भाशेन थोड्या घरां जायती प्रॉब्लेम आहा आनी ती प्रॉब्लेम आमच्यान सॉल्व करूंक जायनाय. आमी यूट्यूब चॅनल सबस्क्रायबर तुमचे लागीं मागता, सगल्या घरां कडेन तुमी तेंचे पासत मागात आनी हांव मागता तेंगे घरां सदां खुशालकाय मेळ्ळ्या म्हणून. कित्याक आज काल जायते लोक येता, अरे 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 हें तें सांगताय, पूण तेंगे आयकनाकाय तुमी. तुमगे फॅमिली तुमी बरे भाशेन सांबाळपाक जाय, दुसरो कोण दिवपाक येवपाना. सो फ्रेंड, हांवें तुमकां जायते पाट सांगता, दुसरो कोण दिवपाक येवपाना, पूण तुमी दुसऱ्या पासत मागाय. तेणें केलें म्हूण तुम कोनाकाय, कळ्ळें तुमकां? तेंकां मेळटली जोडटी, तुम घेयनाकाय. ओके, सो फ्रेंड, हिंगा ब्लॉग काबार करता. मोग आसूं आनी काळजाची कोलायक सांग मोग आसूं.